सो जशें आमी लास्ट टायम सांगलेलें की एक जेन्ना आमी एक एरियान सर्वेलन्स चालू करता हें मॉनिटरींग करपाची गरज केलें आनी बंद जालें म्हणजे इफेक्ट कमी जाता. सो मॉनिटरींग करपाक लागून आमी हांगा परते आयल्या आनी मेन म्हणजे मुद्दो असो की आमी एक 3 जाणांक बंद केल्ले लास्ट टायम कित्याक लायसन्स नासल्या कारणान. आनी आमकां अशें कोणें तरी तुमच्या अशें हितून माध्यमांतल्यान कोणें पळोवन अशें इन्फॉर्मेशन दिलें की तें चालू केलां सो म्हणून तांच्या खातीर आमी हांगा आयले आनी तांकां आमी फायन घातल्या अंडर सेक्शन 69 की ताणें जो आमचो इनिशियल नोटीस विदावट लायसन्साचो पालन करूंक ना म्हणून. तशेंच दुसरे वेंडर्स जे आसा तांकां आमी एक कॅज्युअल विजीट दिल्ली आसा आनी प्रोग्रेस पळयल्लो आसा. कांय जाणांनी आमचे नोटीस घेवन काम चालू केलां ही बरी गोश्ट आनी बाकीच्यांनी अशें आमकां एक हें दिलां उतर दिलां की आमी विदीन द नेक्स्ट 1 वीक करतले म्हणून. सो इट्स अ गूड थिंग आनी ही मेसेज लाँग एंड स्ट्रॉंग वयची की जेन्ना FDA खंयच्या एरियान सर्वेलन्स चालू करतात त्या एरियान चालूच उरतले. सो ह्या फुडल्या विकान तशेंच आनी इन द नेक्स्ट 15-20 डेज आमची टीम हांगा येतली आनी बाकीची एरिया आमी चॅक करतली. सो आमचो एक रिक्वेस्ट आसा आनी अपील आसा जे दुसरे वेंडर ह्या एरियान जे फूड बिझनस करतात आनी सुओ मोटो म्हणजे स्वता आपणे करेक्टीव स्टेप घेवचे रावचे न्हू की FDA येतले पिनलायज करतले म्हणून कोणी रावचे न्हू. स्वता करेक्टीव एक्शन घेवन एक आपली सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कशी समजून घेवन बरें हायजिनीक जेवण दिवचें म्हणून होच आमचो एक ऑब्जेक्टीव. आमी कोणाक अशें बंद करूंक किंवा अशें कोणाक अशें त्रासान घालपाक येवंक ना. आमचो मेन ऑब्जेक्टीव की हायजीन हें कॉम्प्रोमायज जावपाक उपकारना आनी ह्यातून आमकां सगळ्यांनी कॉपरेशन दिवचो लोकांनी तसोच लोकल बॉडी आनी फूड बिझनस ऑपरेटरांनी कॉपरेशन दिवचें कित्याक हायजिनाक आसा आनी कांय दुसरे ऑल्टरनेटीव ना. सो होच आमचो मेन मुद्दो. एक लोकां मदीं तुमकां पळयत भंय हे जाता तिचे कारण कितें? भंय म्हणजे कोण रॉंग आसा ताकाच भंय जाता न्हू. ती कोण सारको आसा तो केन्ना भिना. सारको आसा तो आमकां वेलकम करता पळय म्हणटा आनी असले आमकां खूब जाण मेवता जांचे सगळ्यांनी सारके आसता. जे कोणाचे रॉंग आसता तोच आपूण भिता आनी अशे थोडे बंद करतात. आमी अशें आमची गाडी दिसलेली 7-8 शॉपां हांगा बंद जाता. सो ती आमी नोट करून वयता मागीर नेक्स्ट टायम तेंच्या कडेन पयलें वचप.